भाई आयज तुमचो वाडदिवस आसा आनीक तुमी स्पेशली जे धरणे आंदोलना आसा तांकां मेळपाक येयल्ले आसा. कितें आसा आज गोंयभर लोक आज रस्त्यार देंवल्या ह्या सरकाराच्या विरुद्ध आनी खास करून आज 3 मतदारसंघ जातून लास्ट टायम 2022 हांव कुडचड्या वयल्यान जे कॉन्टेस्ट केल्ले ते आज कुडचड्या वयले लोक आज ऑलमोस्ट 28 दीस जाले हे आज स्ट्रायकार बसल्या कित्याक तेंच्यो मागण्यो तेंची डिमांड पुराय जायना. सो अशा दिसा म्हाका दिसलें की बर्थडे सेलिब्रेट करचे पेक्षा जे तांचे दूख आहा ते हांगा येवन म्हाका दिसता वी हॅव टू बी अ पार्ट ऑफ देम. आमी डे वनाच्यान तांच्या बरोबर आसा आनी आमी सांगिल्लें की जो मेरेन लोकांक जे जाय लोकांक जेन्ना एक प्रोजेक्ट प्रकल्प नाका तेन्ना आमी लोकां बरोबर रावतले. सो म्हाका दिसलें की आज बर्थडेच्या निमतान तांकां वचून मेळचें आनी तांकां तेंको दिवचो. आय थिंक दॅट इज द जस्टीस वी हॅव टू डू वेन यू आर इन पॉलिटिक्स. राजकारण मनीस राजकारणान लोकां लागून येता आनी लोकूच तुका राजकारणी करता, लोकूच तुका लोकप्रतिनिधी करता. सो जेन्ना लोकां बरोबर तूं रावता आपल्या खुशेचे दीस आसूं किंवा दुख्खाचे दीस आसूं जेन्ना लोकां बरोबर जेन्ना आमी रावता तेन्ना आय थिंक वी वील डू जस्टीस टू राजकारण. वायट इतलेंच दिसता की सेशन चालू आहा ऑलमोस्ट 28 दीस जाले पूण सरकार आयकून घेवपाक तयार ना. आमी हावजान पळयलें की हावजाचो मालक कोण? हावजाचो मालक स्पीकर. त्या जाका आमी टेम्पल ऑफ डेमोक्रेसी म्हणटा एसेंब्ली गोंयची ताचो मालक हो स्पीकर. पूण स्पीकराक खंय तरी मुख्यमंत्री डायरेक्शन दिता. आमी पयले व्हिडिओचेर की मुख्यमंत्री सांगता अरेस्ट कर म्हणून. मुख्यमंत्री स्पीकराक डायरेक्शन दिवपी कोण? म्हाका दिसता मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी हें आमकां शुक्रारा गोंयच्या विधानसभेन पळोवपाक मेळ्ळें. म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन त्या 4 लोकांक अरेस्ट केले, लोकांक सगळ्या बायलांक महिलांक डिटेन करून मडगांव पुलीस स्टेशनार व्हरून बसयले हें म्हाका दिसता खंय तरी गोंयकाराचेर हो अन्याय अत्याचार चल्ला. आनी खास करून एक मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री जातकीर तो खंयच्या पक्षाचो उरना. मुख्यमंत्री म्हणटा सगळ्या समेत गोंयकारांचो मुख्यमंत्री आनी हेड ऑफ द स्टेट जेन्ना लोकांक टेररिस्ट म्हणटा, लोकांक जेन्ना तो गन घेवन एसेंब्लीन येतले म्हणटा म्हाका दिसता दीस इज अ व्हेरी व्हेरी डेंजरस स्टेटमेंट एक मुख्यमंत्री फ्लोर ऑफ द हावजार करता. वी कंडेम दॅट स्टेटमेंट ऑफ मुख्यमंत्री आनी ताजे वयल्यान ह्या सरकाराची विचारधारा की गोंयकारांक टेररिस्ट म्हणप आनी खास करून बहुजन समाजाच्या लोकांक टेररिस्ट म्हणप हें म्हाका दिसता BJPन आपली लायकी दाखयली. आमी तो स्टेटमेंट मुख्यमंत्र्याचो कंडेम करता. आतां आयज दुसरो दीस सेशनाचो एकूच आमची सरकारा कडेन डिमांड एनिवेज आमी एसेंब्लीन तो विशय उठयतलेच पूण सरकारा कडेन डिमांड आहा की लोक हांगा आज 28 दीस जाले रस्त्यार बसल्या लोक ताचें आयकून घेया. हो प्रकल्प जर तुमी लोकांक हाडपाक सोदता जाल्यार लोकांचें आयका आनी मागीर कितें तें करा. आतां 14 तारखेक तांकां प्रेजेंटेशन दाखयता म्हूण सांगलां. म्हाका इन्फॉर्मेशन अशी आहा की चड करून 11 ते 12 तारखेक कदाचित 5 स्टेटीचें इलेक्शन डिक्लेअर जावपाचें आहा. जर तर 12 तारखेक जर तर इलेक्शन डिक्लेअर जालें 5 स्टेटीचें पोंडा बाय इलेक्शन सुद्दां येता. सो पोंडा बाय इलेक्शनान एकदां कोड ऑफ कंडक्ट जर लागलो जाल्यार एसेंब्ली सेशन ते रद्द करतले कित्याक डिमांड तुका पास करपाक मेळना वेन कोड इज इन फोर्स. सो हें खंय तरी म्हाका दिसता की ह्या लोकांक दिशाभूल करून हें षडयंत्र अशें म्हाका दिसता. 14 तारीख मेरेन कोणा लागून रावलें तें कळना. आज कित्याक जावना प्रेजेंटेशन, फाल्यां कित्याक करपा जायना. सो म्हाका दिसता लोकांचे पेशन्स ह्या सरकारान खूब म्हाका दिसता दे हॅव टेकन पीपल फॉर ग्रांटेड आनी लोकांक त्रास करचे न्ही. इमिजिएटली जाता जाल्यार फाल्यांच्या फाल्यां तें प्रेजेंटेशन लोकांक पयलीं सांगा कितें करपाक सोदता ते 50 MLD 30 MLD 60 MLD ही पंपींग स्टेशनां जी तुमी दाखयल्या कित्याक हाडटा तें दाखया. लोकांचे तरी आयका मरे. अमित बाबा आयज आमी आयकलां की WRD पळय हांवें तो स्टेटमेंट पळयला आनी म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान सांगलें की कोण तरी 20 लोक काय 15 लोक खंय पंच घेवन गेला आनी हय. सो म्हाका दिसता मातशें मंत्र्यान WRD मंत्र्याक कदाचित सावड्डे मतदारसंघाची म्हायती कुडचडे मतदारसंघाची म्हायती ना.
सो ताणें म्हाका दिसता स्पिकराक विचारचें की बाबा हांगा लोक बसल्या ते हे स्थानीक लोक काय कितें जाता तेंकां BJPक ती संवय आहा. फाटल्या दिसांनी पयरच्या शुक्राराच्या सेशनाक तुवें तो प्रश्न पळयलो जाल्यार जे हे तेंचो प्रधानमंत्री जेन्ना आयलो पळय तेन्ना बशी सगळ्यो महाराष्ट्रांतल्यान हाडल्यो. ते लोक सगळे महाराष्ट्रांतल्यान हाडले प्रधानमंत्र्याच्या सभेक. सो म्हाका दिसता ते मंत्र्याक कितें दिसता तांकां ती संवय जाल्ली कितें इव्हेंट जालो की महाराष्ट्रा कर्नाटकांतल्यान लोक हाडप. सो ताका दिसलें आसतलें की हे सावड्डे मतदारसंघाचे जे लोक बसल्या हे क्लासीक केस की भारतीय जनता पार्टी वोटर जे आहा पळय न्ही तांकां गृहीत धरता आनी तांकां दिसता कितें की आमी एकदां पावरान आयले की हे कोण लोक कोण कितकोच करून उडोवप लोकांक. ही सारांश हे पूर्ण गोंयभर जर तूं आज पळयत जाल्यार कळटा. WRD मिनिस्टरान म्हाका दिसता सगळे सावड्डे सांगे आनी केपें मतदारसंघाच्या लोकांचो अपमान केला. ती आपली घरदार सोडून आपलो जॉब सोडून आपली भुरगीं तांची एग्जामी आहा ती सोडून आज महिला हांगा दीसभर बसता आनी तांकां तुमी भायले म्हणटा आनी भाड्याचे हाडून हांगा बसयल्या म्हणटा. हो अपमान ह्या सगळ्या लोकांचो. म्हाका दिसता हाजेर आनी म्हाका एक समजना स्पीकर ज्या ह्या मतदारसंघाचो आमदार तो कांय उलयना आनी तो मुख्यमंत्र्याकूय बस म्हणना. तो उगी रावन आयकता मुख्यमंत्री अरेस्ट कर तो आयकता. आमी दुसरें एक पळयलां WRD मिनिस्टरालो स्टेटमेंट आसा CMालो स्टेटमेंट की जे बंदाऱ्या खातीर हें करता जो बंदार जाय म्हणून 20 जाण पंच लोकल घेवन येयल्लो म्हणून आतां ते पंचान लोकल जे किंवा भाड्याचे टेट्टू हे 20 जाण व्हेले आसतले अशें दिसता तुमकां. ते जाहीर करचे. ते आतां मुख्यमंत्री जर सांगता की कोण 20 लोक येवन मेळिल्ले ते खंयच्यान महाराष्ट्राच्यान काय कर्नाटकाच्यान हाडिल्ले हें पयलीं ना ताची नांवां सांग. स्थानीक लोक हांगा बसल्या कोण 20 ती नांवां सांग मरे तांकां कळटलें. तेंच्याच गांवचे आसतले ते समज ते भाड्याचे हाडल्या काय कोण ते कळूं न्ही काय हे 20 आतां म्हाका सांग जेन्ना 3 मतदारसंघ एक कडेन येता 8 गांव एक कडेन येता कॅन 20 पीपल डिसायड 20 लोक डिसायड करपाक शकता. हे डिक्टेटरशीप जाली मरे सालादारशीप जाली. पोर्तुगेजांक आमचे पळय बोरकर हांगा ते तांकां खबर आहा पोर्तुगेजांक कशें हांगाच्यान धांवडोन घातिल्ले ते आज सेम हे भारतीय जनता मंडळी सलादार सरकार जाला की कोण तरी हाडटा ते भाड्याचे हाडटा काय खंयच्यान हाडटा हांव नको पूण हाडटा आनी तेंच्या डायरेक्शनाचे गांवाचे गांव काबार करता. अमित बाबा तुम्ही ऑपोजिशन दिता की तुमकां जर नाका जाल्यार हो प्रोजेक्ट जावचो ना. आनी तातूंत हांगा थोड्या लोकांक संवय आहा लास्ट टायम इलेक्शन जालें तेन्ना थोड्यांक मतां पडली. एग्जाम्पल दिता मतां पडली दर 10,000 20 करपाक पावले दर एक 15,000 लोक. थोड्या लोकांनी नाल धरून सांगपा लायलें की तूं आपलें मत मारिल्लें काय मत मारूं नाशिल्लें. आमी तसलें करपाचें ना. कोणाकूय मतां मारा. आमचें सरकार येतकीच तो खंयच्या पक्षाचो हे आमी पळोवचे ना. तो गोंयकार म्हणून पळयतले. जर गोंयकारांक नाका जाल्यार आमी तें करचें ना. एकदां इलेक्शन जालें रिजल्ट आयलो थंय मागीर पक्ष बिक्ष उरना. आज हे सरकार कितें करता हे आपल्याक जाय त्यो मनमानी करता. नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट हाडटा आनी लोकांच्या माथ्यान लादता फक्त पयशे खावपा आनी कांय ना. हे 400 करोडांतले ह्या 3 आमदारांक कितलो वांटो वतलो हें तांचे भितरूच अजुनूय फिक्स जायना म्हणून हे प्रॉब्लेम. संकेत गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष आसा अमित पाटकर तेजो वाडदिवस आसा आनी खऱ्या अर्थान तो वाडदिवस पॉलिटिशियन जे आसा ते वेगळे हितून हॉटेलांनी फास्ट हें करता. आयज अमित पाटकर टील बॉटम टू आयज आमी पळयतात की तुमचे बरोबर आसा बड्डे सुद्दां आयज तो सांडून तुमकां मेळपाक येयला. हे सगळे एकंदरीत तुमी कितें पळयतात हेतूंतल्यान. ना एक्चुली ती तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी बीन करता कित्याक ते खंयची तरी एक पार्टीक रिप्रेझेंट करता आनी ही जी कुडचडे मतदारसंघ तेय बिलोंग करता अशी तेंची जबाबदारी आसा की तेणी हांगा येवचें आनी ती जबाबदारी तेणी आयज पर्यंत टील डेट आपली जबाबदारी पाळयली आसा. आमच्या वांगडा ते सदांच रावल्ले आसा. हांव मागता की येणारे मुखारी जो पर्यंत आमचो लढो चालू आसतलो तेणी आमच्या वांगडा ठामपणे रावपाक जाय. आयज हांव तांकां तेंच्या बड्डे दिसाक हांव तांकां शुभेच्छा दितां आनी तांकां देवा कडेन मागता की तांकां अशीच शक्ती दिवची ह्या लोकां फाटल्यान रावपाक लोकांचो आवाज मुखार व्हरपाक. आनी दिसता की आयज ही काँग्रेस पार्टी खंय तरी आमी पळयता की सावड्ड्या मतदारसंघान जरी काँग्रेस पार्टीचो हें कमी आसलें तरी काँग्रेस पार्टीचे हे येवन ह्या सावड्डे मतदारसंघाक हेल्प करता आमच्या फाटल्यान ठामपणे रावतात. हे फक्त इलेक्शन बेनिफिटा खातीर न्हू
पूण हे खंय तरी हो लोकांचो आवाज, ही जी काँग्रेस पार्टी आसा, बारीक लोकांचो आवाज मुखार व्हरपाक आमी हिस्ट्रीन पळयल्ले आसा. जर बारीक लोकांचो कोण आवाज आयकता जाल्यार ही काँग्रेस पार्टी आसा. सो आयज जे आमचें आंदोलन आसा, आमी आयज जितले दीस आमी खंयच हांगा पॉलिटिक्स हें करपाक येवना आशिल्ले. हांवूय खंय पार्टीक बिलोंग करता, पूण आमी हांगा पॉलिटिकल म्हणून हांव बसना. हांव एज अ गांवकार म्हणून बसला, एज अ सावड्डे मतदारसंघाचो एक सिटीजन म्हणून बसला आनी एक गोंयचो एक नागरीक. गोंय सांबाळपाक आमकां हे जे फुडले पिळगे खातीर हे राखून दवरपा खातीर आमी हांगा बसलेले आसात. पूण आयज खंय तरी अशें दिसता सरकार, आयज हांव असेंब्ली पळयतालो की स्पिकरान जो आमचो आमदार आसा एक हें केला की आपूण जे पयर इन्सिडंट जालो तेजे निशेध करता म्हणून. हांवूय पयलीं सांगता की आमी हे सगळे लोक इतले 28 दीस जो तूं हांगा येवना पळय म्हणून आमी तुजो पयलीं निशेध करता, हे याद दवरचें. काय की तो म्हणटा WD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर की हांगा बसल्या ती हांगचे लोकल लोक न्हू म्हणून. कितें सांगपाक ताका? आमी तेका फोटो जाल्यार व्हिडिओ धाडूंक सोदता की हांगासर पळय फेसीस दिसता पळय न्हू ते खरेंच मिराबागचे जाल्यार तुमी कोणाकूय विचार आनी तेणे मातशें हांगासर पळोवचें, इन्क्वायरी करची म्हणून. भायलो लोक आसा काय मिराबागचो लोक आसा तो. शिरोडकर बॅगाचो मात चडला काय सत्तेचो मात चडला ते आमकां कांय खबर ना, पूण सद्या तो अशें म्हणटा पळय न्हू तेजेर आमी तेका एक आन्सर दिता. मातशे फेसीस पळय आनी हे भायले वो मिराबागचे ते मातशे पळय म्हणून. इतलेंच आमी तेका सांगूंक सोदता. नमस्कार. मिराबाग धरणे आंदोलकांचे आज 28 दीस पूर्ण जाता आनी 28 दीस म्हळ्यार सरकारचे दोळे उजगडी जायना आनी हेजे खातीर 4 जाण जे भगत सिंग म्हणटा ते विधानसभेक भितर गेले आनी तेजे नंतर तांकां आतंकवादी शब्द वापरपाक आयलो खुद्द मुख्यमंत्री हितूंतल्यान. आनी मुख्यमंत्र्यान आपलो रंग दाखयल्लो आसा. कारण मुख्यमंत्री म्हणतो गोंय राज्याचो बापूय आसता आनी मुख्यमंत्र्यान हें सगळें सांबाळप आसता. तांकां जर शब्द वापरपाक आसलो जाल्यार तुवें तेजी पयलीं येवन मिराबागाक येवन हांगा भेट घेवपाक आसली किंवा तेंची कितें गाराणें आसा तें आयकून घेवपाक जाल्यार. पूण हें कांय करना आसतना अशें म्हणटा की अंत्योदय येता तूं किंवा सरकार तुमच्या दारी. जेन्ना सरकार तूं अशें लोकांच्या दाराक पावना तेन्ना सरकाराच्या दाराक लोकांक वयचें पडटा आनी आपल्याक न्याय कसो मेळटलो हेजे खंय तरी आवाज करची पडटा. आनी तोच आवाज जो आसा तो मिराबागान केल्लो आसा. हेतून भितर विरोधकान सुद्दां खूब सपोर्ट जो आसा तो आंदोलकांक केल्लो आसा. मडगांव सुद्दां पुलीस स्टेशना पयलें अनेक जे पॉलिटिशियन आसले ते येवन तांकां मेळ्ळे आनी तांकां फूल सपोर्ट दिलो जाता. तशेंच आमचे काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हेणी सुद्दां वारंवार ह्या लोकांक सपोर्ट केला. वारंवार हांगा ते ज्या जाग्यार ते धरणे आंदोलनाक बसता थंय तो येवन मेळोन गेल्लो आसा तांकां. आयज सुद्दां तेजो वाडदिवस जो आसा तो तेणी मोठे थाटान माटान सेलेब्रेशन न करता तेणी हांगा ह्या लोकांक येवन मेळ्ळा तेंची गाराणें आयकून घेतली आनी ज्या शब्दान मुख्यमंत्र्यान ज्या 4 जाणां आतंकवादी शब्द वापरला तेजोय निशेध केल्लो आसा. तितूंत भितर सभापती आसा तेजोय हांगा निशेध केल्लो आसा. ताकाय उशी घातली आसा लोकांनी. कारण ह्या मतदारसंघाचो आमदार गणेश गांवकर आसा आनी गणेश गांवकर सभापती आसले कारणान हे जो प्रश्न आसलो ही जी समस्या आसली ती बरी पैकी तेज्यान हँडल करपाक जाताली. पूण तेणी ती हँडल केली ना. हेजे खातीर तेजो निशेध केल्लो आसा. तेजे नांवांनी हांगा बॉम्बे मारले आसा. पूण आनी सरकार टोटली जो आसा तो फेलियर गेल्लो आसा आनी लोकांक वारंवार गोंयाक जर पळयत जाल्यार लोक हे वारंवार रस्त्यार येता आपल्या न्याया खातीर हक्का खातीर. आनी हीच परिस्थिती जी आसा ती मिराबागा लोकांची हाडलेली आनी बंदारा नाका हे ते वारंवार सांगता. आज 28 दीस जाले अजून सरकारचो एक मनीस तेंचे फुडें येना. 28 दीस जाले अजून जो WD मिनिस्टर आसा तो येना किंवा तेजी जे ऑथॉरिटी आसा WD JE इंजिनियर हे कोणूच हांगा पावना. म्हणटनी ह्या लोकांचेर तांकां पडोन गेलना. ह्या लोकांच्या खुस्तार हांगचो आमदार सावड्डे मतदारसंघाचो हो निवडून येता. कारण हेच लोक वारंवार ह्या भाजपाक मत मारतात आनीक तांकां निवडून हाडटात. झडपी आसतलो, पंच आसतलो किंवा आमदार आसतलो, लोकसभेचो खासदार आसतलो, पूण ह्या लोकांचेर तांकां पडटा फक्त मतां पुरतें आनी मताचो स्वार्था खातीर ह्या लोकांचो इस्तेमाल जो आसा उपयोग आसा ते करतात. हें स्पश्ट दिसून येता. इन गुवाहाटी उदय देयकर सावड्डे.